विराट बाब आतां हो इश्यू चल्ला IITचो आनी सगळे कडेन जावन आतां कोडार एज्युटेशन चालू जालेलें. आतां तुमचें हेजेर ओपिनियन कितें? पळय, हे IIT हाडपाचो प्रयत्न हो सरकाराचो इज मॅलिफाईड इंटेन्शन्स. हातून फक्त लोकांच्यो शेतकामत्यांच्यो आमच्या गोंयकारांच्यो जमनी हडप करपाक आनी कांय ना. दिस इज अ सोल्ड आउट सरकार. SOS सरकार हांवें म्हणपाक हांकां हें केलां पळय तें SOS सोल्ड आउट सरकार. खंयची पळय जमीन जाय तो हो सरकार डिसायड करिना. हे पळय भायले एजंट आसा ते डिसायड करता, ते चूज करता आनी ह्या सरकाराक सांगता ओके ये जमीन चाहिए, ये अभी बोलो जमीन दे रहे करके. आनी सायडीक पळय लोकांच्यो भोंवतणी पळय जमनी आसा ताचो रियल एस्टेट प्रायस वयर वेता. दिस इज द ओनली इंटेन्शन ऑफ दीस गव्हर्मेंट. सदांच शेतकामत्यांक टार्गेट करता. 2019 प्रधानमंत्रीन अनाउन्स केल्लें शेतकामत्यांचो इन्कम डबल करतले म्हणून. तुमच्यो जमनी वेल्यो तांच्यो परतो परतो प्रयत्न जाता ह्या सरकाराचो, SOS सरकाराचो जमनी हडप करपाक गोंयकारांच्यो आनी स्पेशली शेतकामत्यांच्यो. हांचें इंटेन्शन पळय, बिलां हाडल्यान कसले कोण पळय गोंयान रावना, कोण भायर आसा तांच्यो जमनी व्हरपाक, शेतकामती आसा तांच्यो जमनी व्हरपाक, आनी कितें आसा तांच्यो जमनी व्हरपाक. द आय इज ओनली ऑन द लँड. हाव टू स्नॅच, हाव टू ग्रॅब लँड ऑफ गोवन्स. टायम आयिल्लो आसा गोंयकारांक हांव अपील करता, भेदभाव सायडीक घालून हांकां भायर उडोवपाक जाय. मोपा मोपा म्हणे सगळे जमनी काजिनोवाल्यांक दिल्यात. शेतकामती खंय गेले? तुम्ही कॉम्पेन्सेशन दिला? आयज पासून दिवना. सांग्यार हाडपाक केलो, काणकोण हाडपाक केले. कोणाक IIT बिट्स पिलांनी आसा ते पयले थाऱ्यार घाला. कोण गोंयकार, कितले गोंयकार आसा थंय? भुरगे मरत आसा ड्रग्सांनी. एक इन्स्टिट्यूट आसा व्हडली तीच थाऱ्यार घाला. परूल युनिव्हर्सिटी म्हण आयल्या, आनी खंयची युनिव्हर्सिटी म्हण आयल्या. अरे खंयच्या गोंयकारांक फायदो पडटा? दिस इज द क्वेश्चन. And this is going to be the main agenda of every गोवन. हे सरकाराक एक्सपोज करपाक, फक्त जमनी हडप करपाक आयला हो सरकार. ऑल ऑफ देम आर एजंट्स ऑफ द रियल इस्टेट. तो विराट बाब, तुम्ही सगळे गोंयचे इश्यू घेता, जायते इश्यू घेता, तो हो इश्यू तुम्ही घेतले आनी 100% हो तुम्ही एका पार्लमेंटान रेज करतले? 100% रेज करतले. फाटल्या सेशनान हांवें क्वेश्चन घाल्लें ताणें आन्सर दिवना म्हाका. तुमकां कितली जमीन लागता मिनिमम काय म्हण? कित्याक तो आन्सर करतकूच ते आनी खंय सांपडपाचें. संजीवनी पळय जमीन, संजीवनीची जमीन काडल्यान आनी कोणाक दिल्या? फॉरेन्सीक हेडक्वॉर्टर्स गुजराताक काय खंयसर आसा हेडक्वॉर्टर्स. म्हणजे हेडक्वॉर्टर्साची जमीन सगळ्यांक चड आसपाक जाय. संजीवनी शुगर फॅक्टरी आशिल्ली पळय ताजी जमीन कितलेच फावट व्हडली तांचेय घेन. सो ही काडून काडून तुम्ही जमनी भायल्यांक कित्याक दितात? बिकॉज हे पळय आपणाच्या खुर्च्यो सांबाळपाक सेंट्रलाक पळय आसा त्या लिडरांचे गुलाम जाल्ले आसा. सबको गोवा की जमीन चाहिए आनी कांय नाका. आनी आमचे गोंयकार भुरगे, आमची फुडली पिळगी भायर पडटली. दिस इज नॉट ओनली द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द काँग्रेस पार्टी, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ एव्हरी गोवन. रस्त्यार येवन आमी हांकां भायर उडोवपाक जाय. की हांव सदां म्हणटा आमची भुरगीं आमकां विचारतली तुमी कितें केलें काय म्हणून. आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी. वी कॅनॉट वेट फॉर द फ्युचर जनरेशन. हे आमचे बरे भशेन जाले, बरे जिवीत जाले, खावन पिवन आमी मेले आनी आमची भुरगीं लढाई करतले. सॉरी, इट्स रॉंग. वी हॅव टू फायट अँड एन्श्योर अ बेटर गोवा फॉर आमची फ्युचर जनरेशन.